सनबर्न सुपरसॉनीक अशा वेगवेगळ्या महोत्सवांनी गोंयांत 2015 वर्स सोंपलें. मावळत्या वर्साची सांज आनी रात गोंयांत मोट्या जल्लोशान साजरी जाली. राज्यांत आयिल्ले देशी विदेशी पर्यटकांनी राज्यांतले वेगवेगळ्या दर्यावेळांचेर जल्लोश करून नव्या वर्साचें स्वागत केलें. नवें वर्स मनोवपाक पर्यटक मोट्या प्रमाणांत गोंयांत येता. ते निमतान दर्यावेळांचेर वेगवेगळ्या पार्ट्यांचें आयोजन केलें वता. बिरेस्तारा क्रिस्तांव भावांनी इगर्जींनी प्रार्थना करून नव्या वर्साची सुरवात केली. पुराय गोंयच्या चर्चींनी 31 तारखेक उसरां रातीं प्रार्थना सभा जाल्यो. नव्या वर्साचे नवीन संकल्प घेवन नव्या वर्साक सुरवात जाली. ह्या नव्या वर्सांत देवाचो भरपूर आशिर्वाद तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर हांव मागता. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, तुवें भागिवंत मारयेचें आंकवारपण फळादीक करून मनशा कुडाक सासणाच्या सुखाचें इनाम दिलें. तिचे उदेशी तुजो पूत जिविताचो रोचनार आमचे मदें आयलो. तर तिचे माई मोगाचे विळवणेन दर एका मनशाक जेजू आनी ताचो संतोश मेळूं हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं.